Agriculture in Marshall is under threat as saltwater intrusion has severely damaged crops, including chilies, alsano, sweet potatoes, and others. Farmers are facing heavy losses and have urged the government to intervene and provide an immediate assistance to save their livelihoods. तुझे नाव? माझे नाव नारायण विठ्ठल गावडे आणि आमचे कितें जाता ह्या शेतान 5 दीस सामके कंटिन्युअस उदक हे बान ओल्ड बाना वयल्यान उदक आयले आणि आमच्या ह्या हितून पावले रोप्यान मागीर अळसाणो आणि सगळे आमची भाजी ही सगळ्या हितून एका भाजयेक बी पावले भाजयान पावले आणि ती सगळी करपोन गेली आणि तुमकां पळय दिसता हांगासर करपाल्ले ती सारकी पण कितलो शेतकरी हांगा कितले आसा? हांगा आमचे हे हांगासर आसा आमी सगळे जाण 33 जाणां 33 जाणां. तशें आतां कितें पिकां कसली रोयिल्ली आनी कितें नुकसाण जालें? पिकां म्हटल्यार आमचे मोठ्या प्रमाणान आमकां मिरसांग्यो आनी अळसाणो हो चड आमच्या हितून आनी मागीर चड लोक भेंडे लावन आनी हे करून भरपूर भेंड्याचेर म्हणजे दिसाक कांय न्ही म्हटल्यार 2 दिसांनी 1000 भर काडटाले पयशे. केन्नाच्यान तुमी आतां कामाक सुरवात केल्ली? आतां आमी डिसेंबराच्यान आमी आसलेले डिसेंबरातून हे लागलेले. आतां जेन्ना पीक मेळपाचें आशिल्लें तेन्नाच हे गेले. म्हणजे सादारण तुमकां कितले पीक मेळटालें? पीक आतां हे आतां आमकां कांय न्ही म्हटल्यार 40,000 सुमार जाताले आमचे. म्हणजे अशें सगळ्यांचे धरी जाल्यार कितले जाल्यार खूब जातले ते कितले लाखाचे हाजेर? लाखाचे जातले. मागीर एकट्याचे अशें धरले जाल्यार 30,000 सुद्दां धरले जाल्यार कितलोसोच जालो. आनी 33 शेतकरी? 33 आमी सगळे शेतकरी. हाजेर तुमचे उदरनिर्वाह चलतालो? चलतालो. मागीर आमकां खावनूय आमी कितें विकताले आमच्या खावन. सो आतां फुडलें हें कितें तुमचें? आतां आमी पंचायतीक कळयलां. पंचायत कितें करता तें पळोवया आतां कितें करता तें. आनी सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? सरकाराक सांगूंक सोदता आमकां मातशें कितें तरी हेल्प करपाचो तेंच्यांनी. कित्याक आतां इतले हे आमी सरकाराक दाखयल्या येयला एग्रीकल्चरल येयल्ले घेवन गेल्ले तेंच्यांनी सांगलां पळोवया कितें हें करून उलयता एमएलए. आमदाराक मेळ्ळा? आमदाराक आमी मेळपाचें आसा सगळ्यांना. अजून पंचायतीक कळयलां मागीर आमदाराक आमी शेनवारा मेळपाचें म्हण थरयल्लें सगळ्यांनी. हे उदक भरलें कितें खावत न्ही कांच आतां सगळे गेले. आनी उदक आशिल्लें न्ही आमकां मेळटालें मारपाक तें तितून सुद्दां खारें उदक जालां आनी तें आतां निवळपाक आतां आमचे कडेन हें जायना. सद्या आतां पावस पडल्या शिवाय तें उदक जावचें ना निवळ जावचें ना कळ्ळें. म्हणून आतां मेन प्रॉब्लेम जाला ते आतां कितें आनी कितें उरलां तेका मारतलो म्हणून जाल्यार हें मारूंक मेळना उदक मारूंक मेळना अशी हालत जाल्या. म्हणजे तळी एकूय ना सगळ्यांक खारें उदक खारें उदक. आतां हाडलें भायलें उदक खंयचें हाडटलो खंयचें हाडटलो? तशें जालें. इल्लें आहा तें वयर आहा तें मातशें सगळें चडशें गेलें आमचें पाडगां. आतां मुळान उदक उरलां खारें? काय ना नाही खारें उदक उरलां म्हणजे पिड्यार जालें. एकांतर 7 दीस येयलें उदक ना तें आयज कमी जालां. रातचे 12 म्हटल्यार सगळं बुडटालें सकाळचे 9 म्हटल्यार खाली जाता. अचानक कितें हेजेत काय बान आशिल्लो पळय बाना वयल्यान उदक येयलां. आतां पूण इतलें उदक केन्ना हांव म्हाज्या हितून हे जाली पूण आमी केन्नाच पळोवनासले. हे आतां हे फर्स्ट टायम आमी केन्ना पळोवना. आमी आतां इतके वर्सां रयताले बान मातसो हें जालो सारको गेलो जातालें अशें वयर येनासलें उदक. इतले वयर केन्नाच. मिरसांगेचो रोपो हे जाल्लो सगळो खारें येवन आतां बावला सामकोच गेला तो करपालो. ह्यो सगळ्यो मिरसांगो? हय ह्यो मिरसांगेचो रोपो आनी हेंचो सगळ्यांचो आशिल्लो. इल्लो एक पूण म्हटल्यार कांय म्हटल्यार एक 40 किलो तरी मिरसांग काडटाले ते. आनी कितली जालें? तेच न्ही. ह्यो सांगो जाल्ल्यो आमच्यो पळय आतां खारें उदक येवलें आनी ते सगळे हे जालां गेल्या. आतां आनी 8 दिसांनी 15 दिसांनी म्हणजे 10 दिसांनी काडपाच्यो जाल्ल्यो ह्यो कळ्ळें न्ही. आतां खाऱ्या उदकान गेल्यो त्यो आनी कांय येना तेका. घर आमचे कितले जाले?